हांव मागता विश्वजीत राणे सरा कडेन तुमच्या जे गोवा मेडिकल कॉलेजीन ह्यो ज्यो भायल्यो प्रायवेट कोण हार्स व्हॅन्स घेवन येता पळय न्हू तांकां भायर दवरा कॅम्पसाच्या आनी जो पर्यंत सेक्युरिटी कडेन थंयसर सारके जमाना म्हणजे जो पर्यंत सारकें व्हेरिफिकेशन जायना तो पर्यंत तांकां भितून सोडूं नाका तांच्यांनी वेवस्थीत अशें कित्याक थंयसर गेल्या उपरांत हे अशें भायले दोग जाण कोण येयला एक कुंडयचो आसा आनी दुसरो आसा तो मेडशेचो आहा हे येवन थंयसर दादागिरी करता कित्याक लागून आमचे जे मानव अधिकार आसा हे हनन करचे न्हू जे ह्युमन रायट्स आहा बेजीक पळय आमकां कितें जाय ते आमचे वायलेशन करचे न्हू जीएमसीन जावचे न्हू आनी लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जीएमसीच्या कॅम्पसान घडचे न्हू हे हांवें एमएसाक सुद्दां कळयल्या फोन मारून की बाबा अशें तुमच्या हितून कॅम्पसान घडटा म्हणून ते म्हणटा हे तेंच्यांनी दादागिरी सद्या हालीं खूब वाडलेली आहा थंयसर कोण तरी आपलो जीव गमोवन बसतलो हे लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशनाक लागून ताका लागून हाजेर गंभीरतेन हो प्रश्नाचे सॉल्युशन काडचें म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता गार्डन माफी मागची जाहीर माफी मागची की आपण रॉंग उलयलो म्हणून कित्याक जीएमसी आहा ही कोणाची पर्सनल प्रॉपर्टी न्हू ही प्रायवेट कितें गव्हर्मेंटाचे जे आमच्या टॅक्स पेयरांच्या पयशांतल्यान हे प्रायवेट बिझनेस करता तुमी जे कॅम्पस आहा ताच्या भायर रावन जाय ते करा तुम्ही जाय ते भायर करा आमी तुमचे कडेन येवचे ना पण जेन्ना आमच्या दुसऱ्या मनशाक व्हरपाक आमी पेशंटांक आमी कोण आमच्या जाय तशें कोणाक घेवन येतले मागीर ते म्हारग आसूं नाजाल्यार सवाय आसूं त्या टायमाचेर तुमी आमच्या थंयसर हेजे कडेन येवपाचें ना कोणूय येवं तुमी घाटी म्हटले तुमी आनी कितें घाटयांक सपोर्ट करता म्हाका लागना म्हाका घाटी बिटी तसलें कांय लागना ते तुमच्या मायंडान भरता सो घाटी हे म्हाका तेणीन सुद्दां दाखोवचें की घाटी हेचो मिनींग कितें हांव अख्खे इंडियाभर काम करता जेन्ना अख्खे इंडियेक प्रोटेक्शन जें आसा तें आमचे IRB जावं ते CRPF आसूं जावं ती 3 टायर सेक्युरिटी आसूं जावं ती आर्मी आसूं जेन्ना ते आमकां प्रोटेक्ट करतना चिंतिना की हे गोंयकार थंयसरले हे महाराष्ट्राले हांव तांकां कित्याक प्रोटेक्ट करूं हे थंयसर हें करिना जाल्यार हांव कित्याक हांगासर आयकूं म्हाका लागना म्हाका सगळ्यांनी सारकी जशें तुमकां कायद्याक हांगासर कोणूय येयला सगळे सारके सर्व धर्म समभाव कोणूय येवन हिंदू मुस्लीम कॅथलीक कमी जाती पासून ते उच्च जातीचे तुमकां इक्वल जाल्यार म्हाकाय तशेंच आहा सो म्हाका तेणेन जी पळय तेणेन हें केलां जे मॉडेस्टी केल्या म्हणजे जे आरोप घातलेले आसा पब्लिकेच्या फुड्यान आनी ते आउट जाल्ले आसा तर कांय ना म्हणल्यार 10,300 लोकांचे व्ह्युअर्स आसा तितून तेणेन मॉडेस्टी काडल्या त्या प्रमाणे तेणेन जाहीर माफी मागची हांवें हें करता केस फाटी घेता सांगते आनी जीएमसीन आसली दादागिरी उपकार हांव जीएमसी पळय एप्लिकेशन घालता की हे तुमचे पळय कॅम्पसाच्या भितर कितें चलता पळय चुकीचें आहा फाल्यां बाय चान्स एकामेका 2 गटांच्यो झगड्यो जाल्यो जाल्यार त्या 2 गटांतल्या एकल्या कोणाक जीएमसी न्हिदचें पडटलें एक तर देवाच्या घरान नाल्यार हात पांय मोडून आपल्या घरान सो बेटर हें स्टॉप करचें हांव विश्वजीत राणे सुद्दां म्हणूंक सोदता ते हांव मागीर भायर उलयता ताका हांव पळय तेणेन सांगचें कितें करता ताणें बरोवन दिला बरें बरोवन दिला त्या अंडरटेकिंगाक कितलो व्हॅल्यू आसा काय ना हें तुमकांय खबर आसा कायद्यान कोर्टान कितें आसता मॅडम आयज तुमी अक्षय पुलीस स्टेशनार येयल्या कितें प्रकरण कितें म्हणून आनी कितें गजाल जाली जी जीएमसीन मुर्दाघरा कडेन कितें प्रकरण कितें तें आमच्या जनतेक कळपाक जाय आसलें प्रकरण म्हटल्यार आज काल रातच्यान म्हज्या फ्रेंडाची आवय जो अंबादास जळके आसा तेजी आई बरी नासली आनी तिजें ऑपरेशन केल्लें सो ताका जीएमसीन दवरलेली आनी 128 वॉर्डान तिजी हेल्थ कंडिशन मातशें क्रिटिकल जावंक लागल्या कारणान लागून तिका ICUन शिफ्टिंग केलें सो शिफ्टिंग केल्या उपरांत आमकां तांकां जी हेल्प जाय आसली त्या प्रमाणे आमी MS जे आमचे राजेश पाटील सर आहा दोतोर तांचे कडेन उलयल्या उपरांत आमकां तेंची जाय तशी मदत गावली जीएमसीन पण काही कारणाक लागून तिणे तिजे लायफ जे आसा म्हणजे हेल्थ जे आसा ते तिका सपोर्ट करिना जालें आनी त्या हितूनसून ती दगावली सो दगावल्या उपरांत जे मॉर्चरीन हाडून तिची बॉडी दवरल्या उपरांत जी फॉर्मेलिटी करपाक जाय आसता आज संडे आसल्या कारणाक लागून मातशें डिले जावपाक लागली सो तांच्यांनी म्हाका परत हेल्प मागली की ऐश्वर्या मॅडम आमकां मातशी हेल्प करची आनी कित्या खातीर फॉर्मेलिटी करून आमकां आईची डेड बॉडी जी आसा ती गोवा स्टेटीनसून आमकां महाराष्ट्रान व्हरोंक जाय वाया कर्नाटका म्हणजे निपाणी साकून तांकां फुडें अक्कलकोट गांवांत व्हरपाक जाय ज्या जाग्याचेर तिच्या आईची खंय समाधी आसा थंयसर अंतीम संस्कार करपाक लागून सो त्या प्रमाणे हांव आयलें आनी फॉर्मेलिटी करपाक हांव स्टार्ट केलें आनी फॉर्मेलिटी आमची सगळी म्हाका MSन तशेंच तो दिपक आसा जो PA MSचो ताणेंय हेल्प केलें आनी त्या हेल्पा प्रमाणे आमकां सगळी डेड बॉडी जी आहा ती सगळी हातीन गावली आनी हातीन जर तिका व्हरपाक लागून आमी जे हार्स व्हॅन सांगिल्ली
कितें जी तेंच्यांनी सांगली म्हणजे जो अंबादासचा जे फॅमिलींचा फ्रेंड्सांनी कोण ताका मदत केली त्या प्रमाणे तो आयलो. पयलीं दिसता कोणा कडेन उलाप जाल्यार म्हाका भितरलें कांय खबर ना. सो सडनली जेन्ना हार्ट्स वॅन आयली आनी हार्ट्स वॅनी ताज्या पयलीं एकल्याक फोन आयलो की हार्ट्स वॅन कशी भायर काडटली तें आमी पळयता अशें म्हटलें. हांवें जावं शकना अशें कित्याक सांग कोणाक आपलें कितें बरें कितें आहा तें कोणूय हाडूं शकता. आतां GMCन तर असले प्रकार जावंक उपकारना आनी GMCच्या कॅम्पसा भितून ना ती गव्हर्मेंट हें न्हू ऑथॉरिटी न्हू हांगासर हे जे प्रायवेट जे व्हरता ते. सो हांवें म्हटलें ना रे म्हटलें तशें कांय जायना म्हटलें आमी व्हरोंक शकता म्हटलें. बाकीचें कितें आसा जाल्यार आमी म्हटलें त्या प्रमाणे पुलिसां कडेन उलोवया आनी त्या प्रमाणे सांगया म्हटलें. पळय जाल्यार बॉडी जी आसा ती आमकां हँडओवर केल्या उपरांत डेड बॉडी आमी ती डिजीसाक धरल्या आनी तेतून घालपाक गेली. भायर काडच्या पयलींच तेंच्यांनी बोवाळ केलो जशी हार्ट्स वॅन हाडून तेखयली पळय त्याच टायमाचेर 2 जाण कोण तरी आयले योगेश आनी दुसऱ्याचें नांव म्हाका येना कितें. तो आयलो आनी म्हणपाक लागलो कितें सांग की गाडी जी आसा पळय ती तुका व्हरोंक गावची ना ते कोण तरी भुरग्या कडेन आर्ग्यू करपाक लागले. सो आर्ग्यू करता म्हणून हांवें म्हटल्यार अशें कशें आमकां वचपाक जाय कित्याक बॉडी आतां भायर काडपाक जाय आनी हेंचो आवाज जाता जाल्यार आमकां फाल्यां झपून गाडयेंची हेंची कितें जर मारामारी जालें लॉ ऑर्डर सिट्युएशन क्रिएट जालें आमी थंयच उरतलीं म्हणून हांवें भितून कितें केलें कॅमेरा स्टार्ट केलो आनी कॅमेरा जो स्टार्ट केल्या उपरांत तांकां विचारलें तुमी अशें कशें झगडो शकना तुमी झगडो नाका आनी कितें जालां काय म्हणून. तर तेणें सांगलें की तूं मदीं पडो नाका तुमी एक्टिविस्ट पेड एक्टिविस्ट आनी हें आनी ते एलिगेशन्स घालपाक लागले. इतल्यान ताका सांगलें अरे बाबा म्हटलें तूं बेश्ट म्हटलें आर्ग्यू करूं नाका गाडी आमची मॅडम आपूण तुका वळखता बरें आसा पण गाडी आमी हाडल्या तूं आमच्या गाडयेक तसो त्रास करूं नाका. आमकां जर दिसता बाबा त्या गाडयेन व्हरचें आमी ती गाडी जे सांगल्या पळय आमी तितून व्हरता तूं हितून येवं नाका. सो त्या बरोबर दुसरो कोण तरी सायडीकसून आयलो. सो हांवें तेजेर कॅमेरा घालता जाल्यार कॅमेरा घालतना ताणें हात मारलो तो दुखलो 2 फावटी तर म्हाका हात लागलो तेजो. सो हांवें ताका सांगलें तूं म्हाज्या हेजेर कॅमेराचेर हात घालपाक तूं कोण म्हाका हात लावपी तूं पयसून उलय कितें तें पण हें करूं नाका म्हणून हात लावं नाका. सो हांव तेजे कडेन एलिगेशनाक पडलें आनी व्हिडियो कॅप्चर केल्लो आसा. सो म्हाजें एकूच म्हणणें GMC जे आसा पळय थंयसरूय आतां हें प्रायवेटिजम भायले कोण येतात पळय आनी थंयसर झगड्यो करतात घाटी म्हणटात भायल्या घाटयांक म्हणटा धंदो दिता आमकां हांगा धंदो करिना. आमी आमच्या जे डिजीज आसा पळय ताका सेफली कशें व्हरचें भले तें म्हारग पडो नाजाल्यार तें सवाय पडो नाजाल्यार तें कोण फुकट दिवं हे आमचो प्रश्न आसता जे डेड बॉडी घेवन वचपी आसता तो. आनी जो आमचो अंबादास म्हणटा तेजी आई एक्सपायर्ड जाल्या सो तो कितलो ट्रॉमान आसा ताका हाडपाक सुद्दां उबो करपाक आमी सगळीं फ्रेंडां वांगडा रावून जेन्ना आमी ताका थंय हाडटा जाल्यार हे भायले येवन आमचेर एलिगेशनां घालता की तुमी पेड खंय पेड एक्टिविस्ट हांगा हाडल्यान खंय आमचेर खंय करपाक आमी हेंच्या घरा गेल्या. हांव मागता विश्वजीत राणे सरा कडेन तुमच्या जे गोवा मेडिकल कॉलेजीन ह्यो ज्यो भायल्यो प्रायवेट कोण हार्ट्स वॅन्स घेवन येता पळय न्हू तांकां भायर दवरा कॅम्पसाच्या आनी जो पर्यंत सेक्युरिटी कडेन थंयसर सारकें जमाना म्हणजे जो पर्यंत सारकें व्हेरिफिकेशन जायना तो पर्यंत तांकां भितून सोडूं नाका. तांच्यांनी वेवस्थीत अशें कित्याक थंयसर गेल्या उपरांत हे अशें भायले 2 जाण कोण येयला एक कुंडयचो आसा आनी दुसरो आसा तो मेडशेचो आहा हे येवन थंयसर दादागिरी करता कित्याक लागून आमचे जे मानव अधिकार आसा हे हनन करचे न्हू जे ह्युमन रायट्स आहा बेजीक पळय आमकां कितें जाय ते आमचे वायलेशन करचे न्हू GMCन जावचें न्हू आनी लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन GMCच्या कॅम्पसान घडचें न्हू हें हांव रिक्वेस्ट करता. आनी असले जे कितें आसा पळय तेंच्यांनी भायर मिटोवपाचें तेंचे जे कितें प्रायवेटिजम बिजनस आहा पळय ते हो कोण व्हरतलो आनी कितें करतलो हें आमकां लागना. आमी जेन्ना खंयच्याय धर्माचे लोक आसूं तो सांगता तो क्रिस्तांव आमी हिंदू म्हाका तें लागना. आमकां जाय आमची बॉडी सुरक्षीत व्हरपाक अदर स्टेटीन आमकां दिसलें की तेजी जे फ्रिजर आसा पळय थोणाय आहा तितून जास्त बरें हे गावतली सर्वीस म्हणून त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हांव पळयलें त्या प्रमाणे घालून आमी फुडें धाडपाक जाता. म्हाका हेंका लागून हांव उरलें हांगासर आनी जे एलिगेशन्स हे घालतात पळय न्हू जे कॅप्चर जाला एलिगेशन घातला पळय फाल्यां मिम्स काडटले आनी तयार करतले म्हणून ताका आक्षी पुलीस स्टेशनान कंप्लेन ऑलरेडी घातली कित्याक 112 केल्लो आनी ताका सांगलें तो बरोवन दिला तेंच्यांनी थंयसर अंडरटेकींग आमी माफी मागता म्हणून. तूं माफी हांगा मागतलो 4 चौगान बेश्ट भितरल्या भितून म्हाका ते भर लोकांच्या मदीं म्हाका तिसरो हें केला मरे तुमी कितें कितें उतरां दिल्या. सो म्हाजी वुमन मॉडेस्टी न्हू ती सो हांवें तांकां सांगलें रिक्वेस्ट केलें तुमी एक काम करा फाल्यां ते मिम्स जाले सुद्दां जाल्यार तुमी हांगा जाहीर माफी मागा हांव केस फाटी घेता. ते सांगतात ना जाता तें कर घाल आमचेर FIR आमी भियाना म्हणजे तुमकां कोर्टाचे कायदे कानून लागना बायलांची इज्जत कळना. हे कसले तर बेटी बचाव आनी बेटी पढाओ खंय सरकारान हेजेर लक्ष घालचें. जेन्ना ही बेटी आमी जी बायलां मनशां जावन आमी चेडवां
आम्ही जेन्ना कोणाच्या मदतीक धांवता आनी हे असले जेन्ना येता पळय हेंचे जे पळय हे करतात पळय न्हू दादागिरी करता हेंच्यो दादागिरी कोण मोडून काडटले काय हेंकां अशेंच दवरतले तुमी दादागिरीच करपाक इन फ्युचरान आज म्हाका घडले फाल्यां कोणाक घडटलें आनी हां तांकां एक्टिविस्टांची नांवां जर खबर ना तेंच्यांनी स्टडी करूंक जाय मागीर लागपाक जाय उतरां कसली उलयली वायट वायट उतरां उलयल्या थंयसर सो ती उतरां तेंच्यांनी उलोवप उपकार ना तांकां खबर आसूंक जाय बायलो मनशे कडेन उलयतना बाबा हात लावन उलोवचो तूं पयसून उलय आसलो तुवें येयल्यान डायरेक्ट म्हजेर हात लायलो म्हाका हात लावपाक हेका कोणी रायट दिल्लो आसा फाल्यां दुसरो येतलो दुसरो हात लायतलो हां तसोच तो दुसरो कोण भुरगो आसा काळोचो तो एलिगेशन्स घालता पेड एक्टिविस्ट हाडला डेड बॉडी व्हरतना कोण पेड एक्टिविस्ट म्हणटला अरे आपल्या फ्रेंडांक आपल्या घरच्यांक जर कोण मदत करूंक आमी जर धांवता जाल्यार तूं आमकां पेड म्हणटा आनी तूं म्हाजेर एलिगेशन घालता यू प्रूव इट प्रूव कर त्या पेड येयल्ले म्हणून हांव रातभर थंयसर ती जिवंत आसतना ती आईक हांव मदत करपाक धांवता हां जी 64 एजीची आहा तिका आनी हो म्हाजेर हे घालता एलिगेशन आनी ताका आतां सांगलें पुलीस स्टेशनाचेर की माफी माग म्हणून जाहीर माफी मागपाक रेडी ना जाहीर तूं म्हाजेर एलिगेशन घालपाक रेडी आहा हां अशें कशें तर आनी सरकार हेजेर लक्ष घालपाचें आनी असल्याचेर FIR करपाची गरज आसा आनी म्हाका FIR जाय ना सुद्दां जाल्यार फुडल्या प्रोसिजराक वयतली म्हाका ते बाकीचे उलयता पळय तसले हे नाका कोणाचे जे कितें आहा ते तेंच्यांनी दिवचें जावं तेंच्यांनी एक स्टेटमेंट जाहीर करचो की बाबा जे कितें घडलां ते एक्सायटमेंटान घडलां आमी माफी मागता म्हणून म्हाजें तेंचे कडेन कांय म्हणणें ना तेंच्यांनी सांगचें म्हणून ओके अशें मॅडम बिजनेस जर तुमकां दिसता म्हाका दिसता हांव 5 स्टारान जेवण जेवतलें हांव गरीब आसल्यार कितें आसूं म्हाज्या बॉल्सान जर आसल्यार 5 स्टारान धांवतलें ना जाल्यार डाब्यार धांवतलें हांगासर एकदां अशें आहा की पयशे आसलेले मनीस सुद्दां डाब्यार धांवता आनी पयशे नासलेले सुद्दां 5 स्टारान जेवता सो म्हाका कोणी शिकोवपाची गरज ना की हांव खंयची गाडी घेवन येतलें त्या गाडयेन बिजनेस दिवचो काय ना दिवचो हो जो व्हरणारो आसा जो हे आहा पळय डिजीज आहा त्याच्या घरचो मनीस आहा तेका डिसिजन आसता सो तुमकां जर कितें एलिगेशन्स घालपाक जाय जाल्यार त्या डिजीजाच्या घरच्या कडेन घालूंक जाय आसलो जो आपल्या मनस्थितीन सारको ना कित्याक आई गेल्ली आहा आनी फ्रेंड्सांनी तांकां मदत केल्ली आहा त्या फ्रेंड्सांक तूं सोडल्यान ते आमच्या वांगडा जे एम्बुलन्सीन जावं त्या हार्ट्स व्हॅनीन जो कोण येयला पळय तेजे कडेन आर्ग्युमेंट करता अशें कशें अशें जावंच शकना आनी जावचें न्हू हांवें MSक सुद्दां कळयल्या फोन मारून की बाबा अशें तुमच्या हितून कॅम्पसान घडटा म्हणून ते म्हणटा हे तेंच्यांनी दादागिरी सद्या हालीं खूब वाडलेली आहा थंयसर सो ही दादागिरी बंद जावची विश्वजीत राणे सरान हेल्थ मिनिस्टरान हाचेर खंय तरी एक नोटिफिकेशन डायरेक्ट काडचें आनी गायडलायन दिवची की हे अशें दादागिरी करपाक भितून येता ते तांकां सगळ्यांक भायर दवरचें म्हणून कित्याक हे हार्ट्स व्हॅनीक लागून हांगासर खंय तरी मर्डर जायत आनी मर्डर जाल्ल्या कारणाक लागून कोण तरी आपलो जीव गमोवन बसतलो ह्या लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशनाक लागून ताका लागून हाजेर गांभीरतेन हो प्रश्नाचे सोल्युशन काडचें म्हणून हांव रिक्वेस्ट करतां मॅडम जी गाडी हायर केलेली आणि तेणी हाडलेली ती बॉडी घेवपा खातीर आणि हे थंयसर जे लोक येयलेले जे एम्बुलन्सवाले तेंची गाडी घेवंक ना म्हणून आर्ग्युमेंट जालो हय ते म्हणटा आमचे कडेन तेंच्यांनी फोन मारून पयलीं सांगलेलें म्हणटा कितें आनी मागीर तेंच्यांनी कांय सांगूंकूच ना आनी सडनली गाडी येयल्या सो हो बिजनस आमकां मेळपाक जाय हांव म्हणटा कितें सांग तुमकां बिजनस मेळपाक जेका जाय तेजे कडेन वयतले सो हे कितें हें न्हू तूं हेंच दाखोवंक शकना थंयसर दादागिरी करूंक शकना म्हणजे जी बॉडी GMCन कोण डेथ बीन जाता तर तेजो एक व्यवसाय थंय चलता अशें दिसता तुमकां कोणाक जर अदर स्टेट वचोंक जाय कित्याक GMCन म्हाका खबर आसा की स्टेट लेवलीचेर जेन्ना पेशंटांक जर व्हरोंक जाय तेंच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट दवरलेली आसा अख्ख्या स्टेटीचेर गोंयच्या भितर वचपाक जे आमचे गोंयकार आहा तांकां लागून पण आमच्या गोंयकारांच्या भितर जेन्ना तेंच्या गांवाक नेटिव्ह प्लेसीक जर व्हरपाक जावं कोणाची आखरी इच्छा आसता शेवटची इच्छा आसता की आपल्या कंपनी कडेन व्हर म्हणून त्या टायमाचेर हे प्रायवेट गाडयो हाडटात आनी ते प्रायवेट गाडयांसून ते फुडें वयतात सो कोण आपल्याक जाय थंयसून भायरसून जेन्ना सांगता हाड म्हणून आमकां थंय वचोंक जाय आपल्याक कम्फर्टेबल कोणाक आसा पळय तेकाच सांगतले न्हू सो हे कम्फर्टेबल आसल्या कारणाक लागून तेंची जेन्ना गाडी थंयसर येयली पळय हार्ट्स व्हॅन हे थंयसून येयल्या उपरांत मागीर भितून येवन थंयसर दादागिरी करता व्हिडियोग्राफी करप इज नॉट अ क्रायम आमी तुज्या घरा येवंक ना पण व्हिडियोग्राफी करतना तूं भायल्या मनशाच्या आंगार हात घालता हें चुकीचें न्हू तुमकां कोणी रायट दिलो हेंकां कोणी रायट दिलो तुमी म्हटलें की ऑथॉरिटीक सुद्दां हे एम्बुलन्सवाले धमकयता ते कशें कितें म्हणून ऑथॉरिटीक धमकयता अशें न्हय ऑथॉरिटीक सांगलें सुद्दां ऑथॉरिटी म्हणटा आमी कितें करतले कित्याक ते कायद्यान बांदलेले आसा तांकां सर्क्युलर येवपाक जाय
सो खंय तरी तेका लागून म्हणटा की हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरान जे गोवा मेडिकल कॉलेजीचे कंपाऊंड आसा, कॅम्पस आसा, ते कॅम्पसाच्या भितून असली घटना नेक्स्ट टाइम घडची न्हू, त्या कारणाक लागून अशें सर्क्युलर काडचे की बाबा तुमचे झगडे आसा ते भायर झगडा, आणि ज्यो एम्ब्युलन्सी कोणी हाडल्या त्या पेशंटान सांगचे, जे डिजीज फॅमिली आहा पळय तेंच्यांनी सांगचे, बरोवन दिवचे बाबा आमची अमक्या नंबरची गाडी ह्या कॅम्पसाच्या भितून येता गोवा मेडिकल कॉलेजीन डेड बॉडी व्हरपाक, आणि आमकां त्या वाटेनसून सोडचे म्हणून, ताकी कितें जालें एटलिस्ट सेफली हांगासून भायर सरले आनी हांगा झगड्यो ना. भायर रावन करा तुमची कितें ती दादागिरी, आनी भायर रावल्या उपरांत मागीर पुलीस आहा थंयसर पळोवपाक, ज्युडिडिक्शन इन्चार्ज. आता जो इन्सिडंट तुमच्या वांगडा घडलो आणि तुम्ही आता पब्लिका फुड्यान मांडला, तशेंच गोयच्या सीएमा फुडल्यानू मांडला आणि हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मांडलेलो आसा. तुमचो आता डिमांड कितें आसा? डिमांड एकूच, त्या मनशांनी एक तर म्हजे कडेन जाहीर माफी मागची, ना जाल्यार FIR रजिस्टर करची. कित्याक हांगासर तेणें बेश्टें अंडरटेकिंग करून दिला जे सगळ्यांक खबर आहा, आमकां एक्टिविस्टांक एनजीओंक खबर आहा कायदो कितें तो, जेका व्हॅल्यू ना कोर्टाचो चारण्याचोय, ते अंडरटेकिंग म्हाका हांगासर नाका. ताणें इन रिटर्नान जे कितें ते कोर्टाक दिवचे कितें, ना जाल्यार तेणें जाहीर माफी मागची. कित्याक फाल्यां मिम्स जर तयार जाले जाल्यार तेच्या बदलेक म्हाजें नांव बदनाम करतले, ह्या मनशां खातीर म्हाजें अननेसेसरी नांव पिड्ड्यार जातलें, जे म्हाजेर एलिगेशन घातलें ते तेंच्यांनी प्रूफ करचें. आता मॅडम दुसरो तुमी म्हटलें की थंय धंदो चलता भाडे बीन मारपाचो, ज्यो भायल्यान गाडयो बीन हाडटा, आणि जे थंयसरले ड्रायव्हरूय ऑब्जेक्शन घेता, तेंचेर तुमी कितें एक्शन घेतली बीन अशी? तेंचेर हांव सगळ्यांचेर कांय हें करूं शकना, कित्याक हांव कोणाच्या अगेन्स्ट वचना. पण जेन्ना हांव म्हणटा की एक डिजीज थंयसर आहा जो डेड बॉडी आमी व्हरपाक येता, ते फॅमिली ऑलरेडी त्रासान दुख्खान आसता, आनी तेच्या वांगडा फ्रेंड्स आसता, तेंचें लक्ष आसता की ती बाबा डेड बॉडी व्हरून सुरळीत त्या जाग्याचेर पावोवन तिचो अंतिम संस्कार व्यवस्थीत जावपाक जाय. पण जेन्ना हे असले अडथळे येता पळय न्हू, त्या टायमाचेर खूब वायट दिसता की ते लोक समजून घेत ते फक्त धंदो धंदो म्हणटा. अरे आमची फुडली फॉर्मेलिटी उरता, त्या मनशाक लागून आमची फॉर्मेलिटी उरता, फुडें वचपाक जाय, फुडें घरा कडेन आसा प्रोसिजर आहा आमकां. ह्या असल्या मनशाला हे धंदे धंदे म्हणटात. हा तुमचो कसलो धंदो? मरणाच्या मोड्या कडेन धंदे? हा खंय वयतलो पयसो घेलो? मात तरी चिंतूंक जाय आसता न्हू, कॉमन सेन्स. आनी विचारले की म्हणटा आमी सॉरी म्हणटा. सॉरी म्हाका नाका तेंची. तुमची फायनल अपील कितें आहा हेल्थ मिनिस्टरा कडेन? FIR रजिस्टर करची म्हणून अक्षय पुलीस PI. आणि मिनिस्टराक कितें अपील करता? मिनिस्टराक एकूच सांगूंक सोदता की हे जे हांवें म्हटलां की जे ह्यो एम्ब्युलन्सीस प्रायवेट जावं ज्यो हे आहा हार्ट्स व्हॅन आहा, हांकां तुमी भायर खंय तरी दवरा. कित्याक की भितून झगड्यो नाका आमकां कोणाकूच. कोण प्रायवेट भायरसून आपली कितें घेवन येयले आपल्या हितूनसून जाल्यार फाल्यां हें झगडोंक उबें रावता. सो आमकां तसो स्टँड करपाचें ना, कित्याक ते गव्हर्मेंट प्रिमायसीस. इट इज नॉट पर्सनल स्टँड ऑर गव्हर्मेंट स्टँड. ओके, थँक्यू. या